भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया वाकणया आनी दिनवास या कित्याक म्हयन्याचो पयलो आयचो दीस जावन आसा. डिसेंबर म्हयन्याची 1 तारीख जावन आसा. आज प्रत्येक तरान साम 91 वर्स 1 to 5 म्हणसर ह्या सकाळीच्या वेळ आमी व्हडा तळान उसारया कित्याक जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्पद्वेच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तोच ह्या म्हयन्यान म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तूं म्हजे कोटे जावन आसाय. हालेलुया. सगळो म्हयनो हो म्हयनो रातच्याक त्या सोम्याची काकू तूं कृपया सकाळच्या वेळार मागून सांगता म्हण ह्या वेळार जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्पद्वेच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तूं म्हजो देव. तुजे दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणादीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका धांपतलो. ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची दिसा वेळार उक्तल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसचीना. कसलीच भिरांत तुका आसचीना. कसलीच भिरांत तुका आसचीना. ह्या सकाळीच्या देवाची तर म्हणटा की जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्पद्वेच्या सावळेंत वस्ती करता तोच सर्वेस्परान म्हणटा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजे कोटे. तूं म्हजो देव. तुजेरच दवरता म्हजो विश्वास. तुजेरच दवरता म्हजो विश्वास. सगळ्या वायटा तो निवारतलो. देव आमच्या सांगात आसतना परतून 91 वर्स 11 पळया तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका रातच्या आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला. त्या खातीर आमी ताच्या आश्रयांत रावया. ह्या म्हयन्यांत ताच्या सावळ्यांत आमी वस्ती करया. हर एक कर्गात हर एक अनवरात हर एका पिडेंत तोच आमकां राखता आनी सांबाळता. हर एक सकाळी ताका आमी वाकणया ताका आमी अर्घा दिवया ताका आमी स्तुती करया. ताचेरच आमची नदर लावया आनी मागया आयचो दीस ताच्या हातांत समर्पीत करन. सोम्या तुज्या कृपेन आयचो दीस म्हजो चलोन व्हर म्हणून गायनाद्वारे आमी हरसून गावया त्या देवा. कित्याक रात आनी दीस आमकां राखतलो आमकां सांबाळटलो. हर एक घडी आमचो मोग करतलो. आमच्या हाताक धरून चलयतलो. आमचो धनी आमचो सर्वत्र आमचो जीव जातलो. आमच्या सांगात आसतना
त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवन म्हणया वळा हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया देव बापा देवा बाबा हरसून गावया जेजू सोम्या हरसून गावया पवित्रत्म्या हरसून गावया त्रिएका देवा हरसून देव बापा हरसून गावया देवा बाबा हरसून गावया जेजू ख्रिस्ता जेजू सोम्या हरसून गावया पवित्रात्म्या पवित्रत्म्या हरसून गावया एक देवा त्रिएका देवा हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया त्या बापा पुता पवित्रात्म्या एक देवा आमी हरसून गावया वाकण्या निर्वास्या या सकाळच्या स्तुती म्हणी हरसून गावया आयच्या महिन्याच्या पहिल्या दिवसात त्या धन्याक आमी हरसून गावया वळा आमी हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया त्या सुम्याक आमी हरसून गावया आयचे कित्याक हर एका दिसा ताचे उतार धडून ताच्या भुरग्यांक तो बऱ्यापण लाभून आसा आशिर्वादीत करून आसा हर एक दिसा तो आमकां राखता सांबाळटा तो आमचो मोग करून आसा तसल्या धन्याक आमी अर्घ दिवन दोन टेस्टमनी आमी वापरप्यान आयकूया मुझे नांव निशा हांव कोडयाळतान उलयतां हांव मुजी आनी म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां जानेवारींत म्हजो घोव गांवाक आयिल्लो कोवीड लॉकडावना जाल्ले वरवीं ताका पाटी वचूंक जावना हांव आनी म्हजो घोव आनी म्हज्या कुटुंबाची दनपाराच्या मागण्यांत भाग घेतिल्या ऑगस्ट एंडाक मस्कत फ्लायटां उक्ती जाली आनी म्हज्या घोवाक पाटी वचोंक कंपनींतल्यान एप्रुवल मेळ्ळें आनी टिकेटी कंपनीन करता म्हूण सांगलें सप्टेंबराच्या 30 तारखेर म्हज्या घोवाचें कोवीड टेस्ट आसलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केलें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें इजाया 41:10 कीर्तन 27:1 आमी तें रिपीट करन आसल्या म्हज्या घोवाचें कोवीड टेस्ट नेगेटीव आयलें ऑक्टोबराच्या 3 तारखेर म्हज्या घोवाचें फ्लायट आसलें आनी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की हवामानान बरो पावस आनी तुफान येवचे संभव आसा म्हूण हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची ताजे खातीर मागोवन आसल्या आनी म्हजो घोव खंयचे अडखळ नासतना मस्कत वचून पावला आनी कामाक लागला इतले व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या जेजूक काळजांतल्यान हांव अर्घ दितां म्हाका फाटल्या 1.5 वर्सां काम नातलें हांवें ब्रदर प्रकाशा मेसेज घाली ताणें म्हाका कीर्तन 91:15 121:2 and 3 आनी हांव तें रिपीट करनासलीं आतां म्हाका एका स्कुलान टिचरीचें काम मेळ्ळां हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घ दितां आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा प्रेज यू जीजस लव यू जीजस हालेलुया हांव मॅक्सी दुबय धांवन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां जेन्ना धांवन हांवें ह्या कोंकणी रिट्रीटांत देवाचे उतार आयकूंक आनी उसारूंक सुरू केलें तेन्ना धांवन म्हजे जिजूचेर आनी बायबलाच्या उतराचेर म्हजो भावार्थ चड वाडत गेलो ह्या देवाचे उतराचे वरवीं म्हाका दुबय कोरोना पिडा आसुनी म्हाका बरें करून खंयचेय प्रॉब्लम येनासतना दुबय पावो केल्ल्याक त्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां दुसरें अजाप अशें की म्हज्या पुताक मास्टर डिग्री करचे खातीर आयर्लंड ताका जाय आशिल्लें कॉलेज जांत एडमिशन सीट पावो केल्ल्याक आनी ताचे विजा प्रोसिजर खंयचेय प्रॉब्लम येनासतना आनी थंयसर पावो केल्ल्याक ह्या धन्य देवाक हांव काळजां धांवन अर्घ दितां आनी देवाचे उतार म्हज्या भावार्थ चड वाडोवन ह्या रिट्रीट वरवीं हांव ह्या रिट्रीटाचे ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक काळजां धांवन देव बरें करूं म्हणटा बायबलाचे म्हाका पोरजलीत केल्ले उतार हांव हांगाचेर उसारता आयझॅक चॅप्टर 41 10-13 साम चॅप्टर 91 1 to लास्ट डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्ड्स 7-10 प्रेज यू जीजस
Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 5 प्रॉमिसेस या सकाळच्या वेळा आम्ही जाण एकले सांगता म्हणून उच्चारया. Psalm 120 verse 1. मुझ्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी ताणे म्हाका जाप दिली. Psalm 32 Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्परा आपणा भियेतरांची दया करता. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजे जैत वरिना जावं. Psalm 84 verse 9. देवा आमच्या डालीचे नदर घाल, तुझ्या अभिषिक्ताचे मुखामोळ पळय. हर एक दिस आमी मागोंक जाय, देवा आमच्या डालीचेर नदर घाल, आमच्या वावराचेर नदर घाल, दिसपडते ग्रासाचेर नदर घाल आनी तुझ्या अभिषिक्ताचे मुखामोळ पळय. दाय दके आयचे दिस आमचेर जण एकल्याचेर तुजी कृपा आमच्या वाळून येऊ दी म्हणून सदांच मागया. आज अनेक टेस्टिमनी आयकुया, जेजू कारगा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव विनिशा जयना म्हज्या कजिनाची टेस्टमनी दिवंक आशेता. जयना 1.5 म्हयन्याचें, ताका निमोनिया तावन सिवियर कॉफ सुरू जाले आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करीचें पडलें. ते धाडला हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कीर्तन 145 verse 18 आमी तें म्हणून हाडल्या. जयना हॉस्पिटलांत डिस्चार्ज जावन घरा आयला. हांव धन्यदेवा गर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. या सकाळीचो मोठो नियाळ आमी करया. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 29 तावन 39 पर्यंत बापूर बायन आज आमी मोठो नियाळ करया. थंयचो बायसन जेजू गलिलिया सरोवराच्या तोडेर वाट दवरन फुडें गेलो. उपरांत तो दोंगरार चडोवन बसलो. तेन्ना लोकां जमे मोन्याक, कुरड्यांक, थोंट्याक, पांगळ्यांक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन ताच्या सरशीन आयले आनी तांणी तांकां ताच्या पांय सरशी दवरली आनी तांकां सट्टांक ताणें गूण केली. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या न्हू जेजू लागीं हर एका पिडेस्ताकान ताच्या पांया लागीं दवरले. पळय, आयच्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा आमी नियाळ करूंक जाय. जेजू लागीं आयलो कोणूच व्यक्ती खाली हातान पाटी वचूंक वचना. हर एकल्याक त्या जेजून बरेंपण लाभयलें, आशिर्वाद दिली, मात्र न्ही हर एकल्यांक गूण करून ताणें पाटी धाडले. कित्याक म्हणल्यार हांगा पळयात तुमी परत म्हणटा की मार्क चॅप्टर 15 वर्स 32 हातान पळयात. तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशीन आपयले आनी म्हळें, हे लोकांची म्हाका सुरसुरे भोगता. कित्याक म्हणल्यार त्या सुवातेर जायतो लोक, 4,000 वयर लोक त्या सुवातेर देवाचे उतार आयकूंक आयली. जेजूच्या तोंडांतल्यान बायसरचे उतार आयकूंक आयली. त्या खातीर हांगा हर एका वर्सांतल्यान पळोवन कितले टेस्टमनी हांगा आसात की आमी कोणूय हांगा बरें केल्लें न्ही आनी कोणाच्यान जायना. एकल्यान केल्लें तें देवान, कित्याक ताणें ताचे उतार धाडून तांकां बरी केली. हालेलुया, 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 हालेलुया. ताणें ताचे उतार धाडून तांकां बरी केली. हालेलुया, हालेलुया. हांगा पळय जेजूच्या तोंडांतले उतार आयकून कितलोय लोक हारी त्या सुवातेर येतालो आनी सगळ्या पिडेस्तान जेजूच्या पांयशी दवरतालो आनी हर एका पिडेस्त बरे जावन पाटी वेताले. आज म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराक सकत आसा. देवाचे उतर जिबे आनी क्रियात्मक आमच्या घरान, आमच्या कुटुंबान उसारल्या वेळार म्हज्या मोगाचेर थंय जाता अद्भुत आनी अजापा. त्या खातीर परत हांगा पळया म्हज्या मोगाचेर वर्स 33 पळया. तेदवा शिसांनी ताचे लागीं म्हळें, येद्या व्हड्या जम्याक वाडूंक जाय पुरते उंडे हे एकसुरे सुवातेर आमकां खंय मेळात. वर्स 34 जेजून विचारले, तुमचेले कितले उंडे आसात? ताणीं जाप दिली 7 उंडे आनी थोड्यो ल्हान मासल्यो. 35 तवळ लोकांक ताणें धरणीर बसूंक ताकीद दिली. 36 उपरांत ते 7 उंडे आनी त्यो मासल्यो घेवन अर्घा दिवन ताणें ते मोडले आनी आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वाटले. 37 ती समेस जेवली आनी दादूशी जाली आनी खावन उरले कुडके 7 दाली बर तांणी एकठांय केले. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर ही वर्ड्स इम्पॉर्टंट. 37 कित्याक म्हणल्यार ती समेस जेवली आनी दादूशी जाली. ती समेस जेवली आनी दादोशी जाली. ती समेस जेवली आनी दादोशी जाली. कित्याक देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जेन्ना देव दिता
भरपूर दादूशी जाय शिरी तो दिता अर्ध्याक दिना केदाळा हालेलुया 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 हालेलुया. ते जेजून क्लियरली म्हणले नाही की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हजे नांवान जे कितें मागा तुम्ही पळया बोवापूर बायन म्हणटा म्हजे नांवान जे जे कितेंय तुम्ही मागा ते तुम्ही घेतल्यात हालेलुया. हालेलुया. परतो मातेय प्रमाणे शुभ होता 7व्या वेळी म्हणटा पळया मागा मागा तुम्ही घेतल्या मागा तुम्ही घेतल्यात. हांगा ह्या सगळ्या लोकांची भूक जाणा जाल्लो धनी हर एकलांक हांगा म्हणटा की ती समेत जेवली आणि दादूशी जाली जेवली आणि दादूशी जाली. जेवली आणि दादूशी जाली. जेवली आणि दादूशी जाली. कोणी अर्ध्या पोटार रावोंक ना. देवा लागीं आयलो व्यक्ती म्हज्या मोगाचे न्हू केदीस अर्ध्यार खाली हातान पाटी वसाना तो हालेलुया. हालेलुया. तर आज ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या दिसा आमची जिबीत आमी त्या जेजूक दिवंक जाय ताच्या उतराचेर पातयणी दवरूंक जाय ताच्या उतराचेर आज ध्यान मन दवरूंक जाय. त्या खातीर म्हणटा न्ही की पळय प्रत्येक तरां देवाची उतर जाणवायच्या पुस्तकांत 16:12-13 वळी एकडी वाचची आमी. कित्याक कसलो सालो पलो वा कित्याक लेप कसलोच आलो पलो लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. तांकां बरी करूंक सकोंक ना. बगार सगळे बरे करता सगळे बरे करता त्या तुझ्या शब्दान त्या तुझ्या शब्दान त्या तुझ्या शब्दान त्या तुझ्या शब्दान शब्दान देवाची उतरांत बरेपण आसा. देवाची उतरां सकत पदवी आज जीव मेळटा. लाजरसच्या फोंडाला जेजू रावलो लाजरस भायरे जेजूच्या तळांतलो भायर सरलो वायस आवाज लाजरसच्या कानाक भितर सरलो आनी लाजरचे कुडी परतून जीव आयलो म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर आमच्या घरांनी देवाचे उतार सदांनीत वाचूंक जाय. हट बांदून सदांनीत वाचूंक जाय. हर एक दिसा वाची आमी देवाचे उतार आमच्या घरांत देवाचे उतार जिवाळ जावं दी. हो डिसेंबराचो म्हयनो सगळो म्हयनो आमच्या घरांत देवाचे उतार वाचया सकाळी आनी सांजेर. त्या उतरा प्रमाणे चलया त्या उतरा प्रमाणे आमी मुखार या. त्या उतरांत जीव आसा जिवीत आसा. तेच उतार म्हज्या मोगाचे न्हू हर एकल्याचें जिवीत आज बदलता. हालेलुया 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 हालेलुया. मुखार सर्वेस्परा तांकां बरी केली. सर्वेस्परान तांकां बरी केली म्हणटा कित्याक कसलोच आलो पलो लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. बगर सगळे बरे केले त्या तुझ्या शब्दान सर्वेस्परान तांकां बरी केली. हालेलुया हालेलुया. सगळे खंय बरे केले शब्दान. त्या खातीर जुवां प्रमाणे शुभ अर्थान पळया म्हज्या मोगाचे न्हू जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1, 2, 3 पळय एकडी बर आमी. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवासवे असलो शब्द देव जावन असलो. वेळा काळा पूर्वी तो देवासवे असलो. सर वस्तू ताच्या मरिफात रचन सगळ्या संवसारांत कितें आसा सगळें देवातां रचन जाल्ली जावन आसा. तर आमच्या जिबितान म्हज्या मोगाचे न्हू त्या शब्दाचेर आज पातयणी दवरूंक जाय आनी सगळ्या वस्तू रचल्या देवाचेर पातयणी दवरूंक जाय. रचनेचेर न्हय परतून म्हणटा रचनेचेर न्हय. त्या खातीर हांगा पळय हर आमी कितेंय उचारतना हांगा देवाचें उतर मात उचारया. दुसरें खंयचें आमकां नाका. कित्याक म्हळ्यार देवाचो तो जीव आसा सकत आसा. आमकां कितेंय कितलोय लोक म्हजेले विचारता ब्रदर अशें करी जें चिंतलां तुजी एडवायस कितें. हांव कांयच म्हणना. हांगा देवाचें उतर आसा वाचा. कित्याक म्हळ्यार हर एक आमच्या क्वेश्चना आन्सर देवाचें उतार. आमचें जिवीत आमकां चलाचें जालां बऱ्या रितीन देवाचे उतार वाचया. आमी काल पर तोबीताच्या विशयान वापरूय. तोबीत आपल्या पुता तोबी आसा कितल्या आपुरबायन सांगता. कित्याक देवाचे हर एक उतर प्रॉमीस त्या उतरां बळ आसा. त्या उतरां उत्तेजन आसा. त्या उतरान एक सकत मेळटा. त्या उतरां भिरांत पयस वता अस्कत कावजणी पयस वता. मनशांनी सांगले उतार तात्कालिक बट देवाचे उतार पळया. हांगा देवाचे उतार म्हणटा की ती समेत जेवली आनी दादूशी जाली आनी खावन जेवन उरले कुडके 7 जाली बरं तांणी एकठांय केले. ह्या म्हयन्यांत तुमी जेवन खावन दादूशी जावन तुमच्या घरांत हर एका वेळार खंयचे उणेपण नासतना उराचे जाल्यार तुमी देवाचे उतार सदांच उबान धरा आनी देवाचे उतार वाचया आनी एवरी डे ते येवक्रिस्तांत आमी एक जावन रावया. आमचे दोळे आमी दांपया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. एक घडीभर आमचे जिवीत त्या जेजूच्या हातांत आमी समर्पीत कर मागया. स्वामीची कृपा स्वामीची काकूट स्वामीची दैवी सकत आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सहसनाच्या म्हयन्यान वाळून येवं दी. सगळो डिसेंबराचो म्हयनो स्वामीच्या कृपेन स्वामीच्या सक्त्यान स्वामीच्या ध्यानान स्वामीच्या फळान भरलो जावं दी म्हणून मागया. हरसून गावया सदाच्या आत्म्यान हरसून गावया
प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आयचो डिसेंबराचो म्हयनो तुमकां जाणेकला आशिर्वादीत जाल्लो जावं दे. तशेंच आज कितल्याय लोकांनी हजारांनी वयर लोकांनी फास्टिंग केला. तुमच्या फास्टिंगाद्वारे जणेकला आशिर्वादा बेसांवां करपा लाबोवन दी मात्र न्ही, तुमच्या जिवितांत तोच जेजू आशिर्वादीत करून दी, बेसांवांनी भरोवन दी. तशेंच आज लाईव्ह मागण्याक जाता तितले बावळे हजार जाय रितीन येता कित्याक मोठो नियाळ करून आमी आदवेंताची तयारी भोव अपूर्वायेन करून या आनी त्या सुम्या सांगाता आमी एक जावन जेवया. आमेन.